सो तुम्ही सायट विजिट केल्ली न्ही ती? सायट विजिट जावंक ना म्हणून आतां हाऊस कमिटीन बरयतलो आमचो स्पीकर वील रायट टू कर्नाटका काउंटर पार्ट आनी वील आस्क फॉर अ सायट विजिट. आनी सेकंडली हिजी मिटींग खूब लेट जाल्या, ऑलमोस्ट डेट. सो वी सगळ्यांनी डिसायड केलें क्वार्टरली तरी ही मिटींग जावपाची, सो दॅट वी अंडरस्टँड वॉट इज द प्रोग्रेस गोईंग ऑन and every matter. पण मीटिंग जातली क्वार्टरली देखून? No, that has been taken the decision. तुम्ही meeting is still last time देखून मीटिंग अजूनही जायत ना. सर आता डेट फायनलाइज झाला कितें सायट विजिटाची? ना, we have to write to Karnataka counterpart and then they will give it. We can't just visit. डिले खंयच्यान जाला तुमकां दिसता? मीटिंग जावं ती लेट जावपाक म्हणटा पळय ती डिले जाला, खंयच्यान डिले जाला, कोणा कडच्यान? लास्ट टायम हाऊस कमिटीन म्हाका दिसता अशें डिसिजन घेवन नासलें कितें क्वार्टरली जावपाचें. हे फावटी घेतलें, सो डेफिनेटली जातली मिटींग. 2 years म्हाका दिसता ही मिटींग जाल्या आनी एवरी टायम आमी सांगताले हाऊस कमिटी हें करपाक डिमांड करपाक हांवेंच पयलू घातलेलें की हाऊस कमिटी जावचो म्हणून. पण हाऊस कमिटी जावन बसून लोकांक फक्त कळपाक जाय की बाबा म्हादयचें जालां कितें, म्हादय इश्यूचें कितें जालां. एवरी टायम आमकां कितें सबज्युडीस हेंच आयकूंक येतालें. आनी आयज पासून कमिटीन आमी तेंच विचारलें की तुमी फक्त प्रेजेंटेशन दिवपाक सोदता काय कितें, होच एक प्रश्न आसा. सो आयज हाऊस कमिटीन तेंच डिसायड जाल्लें आसा की आमी जो स्पीकर आसा कर्नाटकाचो स्पीकर आसा तांकां बरयतले आनी थंय सायट इन्स्पेक्शन करता. हें आमी पयलुच्यान डिमांड केला की सायट वचून पळोवपाचें तरी. आतां थंय तुमी पळयता आसतले रिपोर्ट्स कितलेशे येयले, तें काम चालू आसा. आतां कलसा बंडोराचें काम कंप्लीट जायसर आमी तशेंच पळयतले आनी इनलिगल तें काम करीत रावतले. ते म्हणटा की कोर्टांच्यान आमी आमचो हें स्ट्रॉंग आसा, आमचो स्टँड स्ट्रॉंग आसा. स्टँड स्ट्रॉंग आसून कितें फायदो? इनलिगली तें काम समज करता आनी उदक जें आसा तें डायवर्ट करता जाल्यार खंय ना खंय आमच्या गोंयचे लोकांक खंय ना खंय जो बेनिफीट उदकाचो मेळपाक जाय, ताका लागून आमी वचून तें पळोवपाक तरी जाय कितें जालां तें. कित्याक ते म्हणटा आमचे जे जो WR डिपार्टमेंटाचे ऑफिशल्स म्हणटा की थंय अजून पर्यंत कांय जावना आनी रिपोर्ट्स येता की थंय सगळेंच काम चालू आसा म्हणून. सो ताका लागून जो डिमांड मागला की PWD जो स्पीकर आसा कर्नाटका तेजे कडल्यान हें करतले आनी चेअरमॅनान सांगलां आमी सगळे एक लेटर करता म्हणून आनी ते फुडें धाडटा म्हणून. आनी दुसरें म्हणजे आमी तेंय सांगपाक सोदता आयज डबल इंजीन सरकार म्हणटा सेंट्राक डबल इंजीन गोंयांनी BJP आसा, दोनी डबल इंजीन आसून बसून कितें फायदो? कित्याक हें जें आसा म्हणल्यार सेंटरानूच तांकां हें दिलें DPRक क्लियरन्स दिवपाक हें केलें आनी मागीर परत कोर्टान गेले म्हणून स्टे ऑर्डर येयली, पण तरी पूण तेंचें काम चालू आसा. सो डबल इंजीन तांकां सपोर्ट करता की हो BJP सरकार जो म्हणटा की आमी कसोच हो म्हादय आमची आवय म्हणटा, CM स्टेटमेंट करता तिका आमी कशेंच डायवर्ट जावपाक दिवची ना. सो CM डायवर्ट जावपाक दिवची ना काय तेच हात धरून ते डायवर्ट करपाक सोदता. आनी दुसरे वाटेन कर्नाटका काँग्रेसाचो सरकार आसा. आयज काँग्रेसाचे लिडर हांगा व्हडले उलयता, म्हादयक लागून खूब कितें कितें उलयता. थंय तेंचे लिडर्सांक तेंच्या चीफ मिनिस्टरांक जो चीफ मिनिस्टर मोदीक वचोन मेळटा आनी तो सांगता की बाबा हें जें उदक आसा हें उदक आमकां जाय म्हणून डायवर्ट करूंक, जो फ्लो आसा तो डायवर्ट करून कर्नाटका जाय म्हणटा. तांकां आमचे गोंयचे लिडर्स कित्याक सांगिना काँग्रेसीचे, तर तोय हो प्रश्न आसा. तो आमी गोंयच्या जो काँग्रेस लिडर्स आसा, प्रेसिडेंट आसा तांकांय लेटर करतले की वचा आमी जाय नाल्यार आमी येता तुमच्या वांगडा. तुमी सांगा तुमच्या लिडर्सांक की हो जो म्हादय आसा हो म्हादय गोंया खातीर उरपाक जाय, जो आमचो शेअर आसा तो आमकां उरपाक जाय. हें खंय ना खंय क्लियर जावपाक जाय आनी हेच्या बाबतींत आमचो जो लेटर आसा तें तांकांय वयतले, सगळे जे काँग्रेस पार्टी प्रेसिडेंट आसा ताकाय धाडटले, तेंच्या MLAंकूय धाडटले की बाबा तुमी रिक्वेस्ट करा, समज हो सरकार कडेन जायना तुमी करून दाखया. सो दोनी BJP आनी काँग्रेस आयज दोनी सायडीच्यान एक वाटेन दाखयता की आमी गोंया खातीर आसा. दोनी बोवा मारता की आमकां म्हादय जाय म्हणून. म्हादय जाय नाल्यार त्या भशेन काम करपाक जाय आनी तें काम करतले. आयज तें काम दिसना कित्याक आमी हाऊस कमिटी पासून हें करून कमिटीच्या थ्रू जें काम जावपाक जाय आसलें अजून पर्यंत जावना. हांवें 2दा लेटर बरयलें, 2दा पासून ते कमिटीची मिटींग पासून जावना आनी आयज ती मिटींग जाली. ती बीन मिटींग जाल्ली 10 तारखेक, ती खंय ना खंय काल आमकां फोन मारून सांगला की आयज घेतलें म्हणून. सो आयज चेअरमॅनाकूय सांगला, क्लियर कट सांगला की समज अशें चल्लें आनी बेश्टेच तुमी प्रेजेंटेशन दाखयत रावले, पयलूचे दाखयत रावले आनी आतां तें प्रेजेंट काम चालूच उरलें नाल्यार हें कांय जावपाचें ना. आतां पळोवया समज मेळना नाल्यार खंय ना खंय फोर्सफुल्ली तरी वयचें पडलें. सो हें तरी करचें पडलें आनी ताका लागून सरकारा कडल्यान हें आसपाक जाय, सेक्युरिटी आसपाक जाय की आमी वयतले थंय म्हणून. सो आयज तो स्टेप घेयना जाल्यार ते थंय बांदीत रावतले आनी ते डायवर्जन जें आसा तें सगळें चालूच उरतलें. ऑब्वियसली डायवर्जन आतां आमी मिटिंगेक उलयले, तेंचे जो हो लिगल एडवायजर आसा, लिगल एडवायजर सांगता की इनलिगल चलता म्हणून. अरे इनलिगल म्हटल्यार कितें? डायवर्जन चालू आसा म्हटल्यार आसा. तुका लिगलिटीक लागून कोर्टान गेल्या, आमी आतां स्टे हाडपाक लागून कोर्टान गेल्या, मात अजून पर्यंत स्टे मेळना. आमी लिगल जो एडवायजर आसा तांकां तेच सांगलें की स्टे येवपाक जाय, अजून पर्यंत स्टे येवंक ना. आनी ते इनलिगल थंय काम करता म्हटल्यार इनलिगल काम करपाक दितले?
दिव्या राणे सांगता की काम काय चालू ना पेपर किती पळय आतां दिव्या राणेलो तो पेपर आसा तुमकां खबर आसा कोणाचो पेपर तो आनी तो पेपरूच दाखयता काय गव्हर्नराचेर येयल्लें आसा की कशें काम चालू आसा कितें आसा सो तुमकां सांगपाची गरज ना तुम्ही कितलेशे रिपोर्ट बाकीच्या पेपरांचेर कंटिन्युअस येत आसा खंय पायप पडयले खंय काम चालू आसा खंय कॉन्क्रीट वर्क चालू आसा हें आमी लिपोवपाची गरज ना हें सगळ्यांक खबर आसा आनी आयज रुलींग पक्षाचे तरी आमदारांनी हेंकां सपोर्ट करचे ना दिव्या राणेची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा तांकां पासून खुबसो इफेक्ट जातलो सो तेंच्यांनी चिंतपाक जाय की बाबा आमची कॉन्स्टिट्युन्सीक कितलो इफेक्ट जातलो फाल्यां सगळें डायवर्जन जालें बंद जालें म्हाजी कॉन्स्टिट्युन्सी सकट प्रॉब्लेम जातलो सगळ्यांक जातलो म्हटल्यार जे जे बेसनाक लागता तितून तांकां सगळ्यांक म्हादय बेसनाक लागता तांकां सगळ्यांक प्रॉब्लेम जातलो थँक्यू इंजिनियर्स गेल्ले आनी आतां अंडर प्रवाह कमिटी तेंच्यांनी पयल्ले आहा आमचो बदामी चीफ इंजिनियर तेंच्यांनी पयले आमी मागला आयज मिटिंगीक सगळे आहले आमचो ऑनरेबल मेंबरूय आहलो बाकीचे सगळे आहले विजय सरदेसाय एवरीबडी दॅट वी नीड टू रायट टू द स्पीकर द चेअरमॅन ऑफ द कमिटी on behalf of all the members should write to our speaker should write to the Karnataka speaker that the house committee wants to visit this site to check the facts. सगळे न्यूजपेपर बरयता की काम चालू आहा म्हणून काम चालू आहा वॉटर डायवर्जनाचें काम चालू आहा तेजे उपरांत सुप्रीम कोर्टान अजुनूय आमकां रिलीफ दिवंक ना सुप्रीम कोर्टान हेजेर स्टे दिवंक ना कामाचेर केस चालू आहा सुप्रीम कोर्टान स्पेशली पिटिशन घातला पळय ते 2023 पासून घातला पळय ते चालू आहा तेजेर डेट येयल्ली इन नोव्हेंबर 13 नोव्हेंबरान डेट येयल्ली तेजी आतां नेक्स्ट डेट येवंक ना सो आमी मागला की आमी पर्सनली वचून पळोवंक सोदता म्हणून हाऊस कमिटी ऑफ गोवा ऑफ द ऑनरेबल मेंबर्स ऑफ दीस हाऊस कमिटी विथ द चेअरमॅन एंड अदर मेंबर्स ऑल्सो कॅन कम टू सी सो वी वॉन्ट टू गो एंड पर्सनली विजीट दीस साईट back again and to see because 2018 आणि आता आम्ही 25 पाव ट्रिब्युनलान आपली ऑर्डर दिल्ली आहा पण ट्रिब्युनलान हुजूरच बरोवंक ना की हे बेजन जे बांदला ते काडचे म्हणून हे मलाप्रभा हितून बेजनान ते व्हरता सगळे हे कलसा जो बांदला आख्खो बेजन तेणी जे चॅनल बांदला ते ऑलरेडी आमचे उदक व्हरता हे काम सगळे म्हणटा बॉन आहा न्यूजपेपर म्हणटा चालू आहा कर्नाटकाचे पेपर म्हणटा गोंयचे पेपर म्हणटा हे आमचो रिपोर्ट म्हणटा चालू आहा सो हे खऱ्यांनीच चालू आहा बॉन आहा हे सगळे पळोवचे म्हणून आमी आयज मागला हाऊस कमिटीचो रिपोर्ट आनी आफ्टर नियरली 1.5 year ही परतून आमी आयज हाऊस कमिटी येयल्यार अहे आमी मागला की एवरी मंथ जावचे म्हणून ही हाऊस कमिटी जी आहा ही एवरी मंथ बसची वा एवरी सेकंड मंथ बसची म्हणजे 1.5 45 डेजान तरी बसपाक जाय हेचेर कितें तरी एक कॉन्क्रीट डिसिजन जावपाक जाय निर्णय येवपाक जाय आनी आमी वी हॅव टू पुट इन अ स्ट्रॉंग फायट इन द सुप्रीम कोर्ट एज फार एज दॅट ट्रिब्युनल ऑर्डर इज कन्सर्न ट्रिब्युनल ऑर्डर जी म्हणटा इतले उदक तांकां दिवचें कर्नाटकाक इतले महाराष्ट्राक दिवचे उरलेले गोंयांक पूण खंयसरूच ते ऑर्डरीन अशें म्हणना की ते कशें दिवचे पळय ते ड्रिंकींग वॉटर पूण ते बेजन बांदला तितून ड्रिंकींग खंय तितून आख्खें उदकूच वयतलें आमचें तो प्रश्न थिंगा आहा हे म्हाका दिसता गोंयकारांक सजमोवपाची आयज गरज आहा आनी आमी आनी टू इफ यू वॉन्ट टू प्रोटेक्ट आवर रिवर मदर जाल्यार हे आमी स्ट्रॉंग केस आमची सुप्रीम कोर्टान हेचेरूच ह्याच पॉयंटाचेर मांडपाची गरज आहा की ही जी वायल्ड लायफ वॉर्डनाची तांकां एनओसी मेळोंक ना सो हे कशें बांदता हे वायल्ड लायफ सँक्चुरीन जेन्ना एक कितें बांदूंक सोदता तूं एक फातर पासून हालूंक सोदता जाल्यार तेंची एनओसी लागता ती एनओसी तांकां मेळोंक ना आनी जेन्ना तेंची एनओसी मेळोंक ना जाल्यार हें काम कशें चलता फुडें आनी तांकां जेन्ना एनओसी मेळटा सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडसून की काम तुमी करा म्हणून पूण मागीर सुप्रीम कोर्टान जेन्ना आमी वयता तांकां स्टे अजुनूय मेळना पूण सब्जेक्ट टू दीस स्पेशली पिटिशन म्हणून ते म्हणटा सेंट्रल गव्हर्मेंट म्हणटा सब्जेक्ट टू दीस स्पेशली पिटिशन म्हणजे कितें हेचो निर्णय येवसर तुमी करचे ना पूण आमी तुका एनओसी दिता पण हितून भितर तेणी काम चालू केला वा ना हेचेर प्रश्न आहा डेट तुमची फायनलायज जाला केन्ना विजीट ना विजीट म्हणजे कितें आमी आतां परमिशन मागता परमिशन आवर लेटर इज टू गो टू द स्पीकर ऑफिशियली स्पीकर ऑफ गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली शूड रायट टू द स्पीकर ऑफ कर्नाटका and they have to ask the government speaker should ask the government that a house committee is coming to see this disputed site as far as Kalsa Bandura
मलाप्रभा बेसनान जे उदक आमचे डायवर्शन आहा जे फायट चालू आहा आमी पळोवंक सोदता अनेकदा आदी आमकां परमिशन मेळ्ळें अर्लियर वी हॅड गॉन परमिशन वॉज गिवन सो आतां परतून आमी अनेकदा परमिशन मागता ऑफिशियली जावन तें परमिशन आनी तेन्ना आमी सगळे वयतले तेणी आमकां परमिशन स्पिकराक बरयलें कर्नाटका नो आयज आमी डिसिजन घेतला everybody has agreed to this decision and this decision will go to the speaker tomorrow and speaker will have to write to the Karnataka speaker and speaker will have to seek the permission of the government for our visit over there. Thank you. House committee but तिथून आमदार पासून येवंक जाता तशें ते चेअरमॅनाची प्रोगेटिव्ह ते हांव काय सांगूंक शकना बट आमी हे मागला थँक्यू मीटिंग एक आशिल्ली सो वॉट इज द व्यू पॉइंट दॅट यू हॅव पुट फोर्थ बिफोर द कमिटी नाव No, it is collective efforts आमचे सगळ्याचे. What is the main motto? We have to protect mother from getting diverted. So what WRD department and to study asa that work is stopped. There is no diversion. Kide paper areta, kide eta. It is up to the papers what they report and whatever. But actual ground fact is the department had visited the site and there is no new work happening or no new diversion happening anywhere. So kide plan kela ki we will be visiting. The house committee will be visiting the site very soon. All of us just for our peace of mind to see that actually work has stopped and the diversion is not happening. म्हणजे जवळजवळ वर्सभर मिटिंगूय जावंक नासली सो नाव आता फुडें कशें There were various reasons, but आता ठरेला Honorable Minister has said that every quarter we are going to be meeting. The House Committee will be meeting to decide on this. No, but don't you feel that there has And been a we delay have, somewhere at least? Of course, there has been a delay, and the thing is that Supreme Court has heard the matter at least 3 times now this year. And the lawyers have been told who were present today that the matter has to be expedited at the Supreme Court level because it is sub judice. So आम्ही काहीच म्हणपाक शकना. So till Supreme Court, because even the tribunal has said that Supreme Court have order दिवनी, then you come to us. Madam, but whatever was said and done, whatever the papers might be reporting or media, who has to inform this? No, is it not the government who has to tell the people what exactly is going on? Baba Jala was on. So, as committees are leaning, now Honorable Minister, now you, like I just left early because I have a doctor's appointment, but the thing is that the Minister is going to brief all of you because he is the main person to actually brief you because he is the concerned Minister. So, I think actually whatever the details are, he will brief you. And je kide publicak sangpa jay, he is the best person to tell the public what the actual facts are. Thanks.